नमस्कार. आयच्या या खाशेल्या कार्यावळीत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आज आमचे बरोबर आसात गोंयचे मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत बाब पार्सेकर. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार 1 वर्स पुराय केला आनी ज्या टायमार ताणें राज्याची धुरा आपल्या हातांत घेतिल्ली तो जर वेळ पळय काळ पळयलो आनी आज ज्या स्थितीक ताणें गोंयाक हाडून दवरला तें जर पळयलें तर म्हाका दिसता चडशे गोंयकार बरेच धादोशी आसतले. आमदार ते मंत्री आनी मुख्यमंत्री हो पेडणे ते पणजे मेरेनचो प्रवास आणि कोइन्सिडेंटली आज मुख्यमंत्र्या बरोबर आम्ही पणजी ते पेडणे मेरेन प्रवास करतात. सर, वेलकम टू द शो. सगळ्यात पहिली गजाल म्हळ्यार कॉंग्रॅच्युलेशन्स. 1 वर्स. आणि हांवें म्हणलें तशें तुमी जेन्ना घेतलो चार्ज दॅट टायम द सिच्युएशन वॉज लिटल ट्रिकी. कशें हँडल केलें, कारण इजी नाशिल्ली गजाल. हय, एक म्हळ्यार ताबो घेवच्या पयलीं 4-5 दीस पयलीं सुद्दां म्हाका अंदाज नाशिल्लो. म्हणजे जेन्ना मनोहर बाब वचपाचो निर्णय जालो तेन्ना काही नांवां चर्चेंत आयलीं आनी तातूंतसून जावन गेली गजाल. हांव आमदार जावचो हें म्हजें पयलें स्वप्न आसलें. जेन्ना पडटालो 2 फावटी हांव पडलां. आमदार जातकीर मंत्री जावंक जाय, पूण घाई करूं जायना हेंवूय म्हजें तकलेंत आसलें. पूण मंत्री जातकीर म्हाका जी 2-3 खातीं मेळ्ळीं, हेल्थ, पंचायत, एनिमल हजबंड्री, पोर्ट्स, ही खातीं हांवें हाताळ्ळीं. आय वॉज व्हेरी मच कम्फर्टेबल आनी सॅटिस्फायड देर. 2-2.5 वर्सां हांवें ती सांबाळली आनी हाच्या फुडें झब्ब करून म्हाका कितें तरी घेवचें पडटलें दुसरें, हें म्हज्या ध्यानी नासलें. पण वन फायन डे आय वॉज टोल्ड आदल्या म्हज्या प्रिडिसेसरा कडेन 16-17 खातीं आसलीं. ती सगळ्याची सगळी म्हजेर आयली. त्यामुळे आसलेलीं 4 हांवें चौगांक दिवन उडयली. म्हणजे जी शिकिल्लो हांव ती दुसऱ्यांक दिली. आनी ही तशी इतली आसली संख्येन की थोडी हांडेर घेतली, थोडी खांद्यार घेतली, थोडी तकलेर घेतली, अशी स्थिती. आनी पयले एक 3 म्हयने 2-3 म्हयने हे तशें म्हाका खूब टफ गेलें. शिकूंक जाय आसली ही गजाल. त्यामुळे हांवें बाकीच्या मंत्र्यांक सांगून सोडलें, ओपनली एक्सप्रेस केलें की तुमी आपापली खातीं पळोवंक जाय म्हणून. हांव आनी तुमकां मदत करूंक पावचो ना, रागार जावं नाका म्हणून. आनी एक 2-3 म्हयने तसो हांव टिकेचेय थोडेशें, चेश्टेचोय येऊया. पण मंत्री आणि मुख्यमंत्री पद हातूंत भितर जो फरक आयलो, पीपल आर सेयिंग दॅट लक्ष्मीकांत पार्सेकरान मुख्यमंत्री म्हणून जी काम केलां फाटलीं 1 वर्सां ते मंत्री पदा परस चड तोखणाय करपा सारकें. वॉट वॉज द रिजन? मंत्री पदाक शिकपाक चड टायम गेलो, मुख्यमंत्री पद बेगीन शिकले? म्हाका दिसता जो पर्यंत मनोहर बाब हांगा आसलो तो पर्यंत म्हाकाच न्ही अन्य मंत्र्यांक सुद्दां आसा न्ही आमचो तो पळयतलो ही एक भावना आसतालीशी दिसता. हांवें तो गेल्या नंतर हांवें सिरियस जालो, चड सिरियस जालो. म्हणजे हें उदाहरण दिवप हें चुकीचें जावं शकता. अचानक घरांतलो जाणटो वता आनी फाटल्याचेर जबाबदारी येता. उदाहरण हांव चुकीचें दिता, पूण सादारण मनस्थिती तशी जाता तशी म्हजी जाली. आनी हे आतां हो गाडो आयला म्हजेर. म्हजो आनी व्यक्तिगत स्वार्थ कांयच ना. म्हाका तातूंतसून कितें तरी करून दवरूंक जाय बीन असलें म्हजी केन्नाच तकलेंत ना. म्हजे कडेन म्हज्या एन्सेस्टरां कडल्यान म्हजे कडेन आयलां, ते म्हजे कडल्यान फुडल्या कडेन गेली. पावोवपाची म्हजी जबाबदारी आनीक पुरुमेत करून दवरपाची म्हज्या सुदैवान केन्ना तकलेनूच म्हज्या आयलें ना. आनी त्यामुळे विशयाच्या मुळाशी वचप, अभ्यास करप आनी ताका न्याय दिवप. सादारण ज्यो गजाली हांव मंत्री आसतना किंवा आमदार आसतना खूब टॉर्चर करताले, हे जावंक जाय, तशा गोश्टींक हांवें मातशें प्राधान्य दिवपाचें काम केलें. म्हणजे खंयची तरी सादी गजाल, रेव एक्सट्रॅक्शन आसत किंवा खंयची तरी ते फातर मारतात, इल्लिगली करतात. म्हणजे इल्लिगली करतात, फातराची आवश्यकय आसता, रेव इल्लिगली काडटात, आवश्यकताय आसा. मागीर मायनिंगार आयिल्लो बॅन आसत, मागीर इल्लिगल घरां आसात सगळी कडेन, एनक्रोचमेंट्स आसात. ती कित्याक केले आनी ताका एक कारण आसा. हांगासरले कायदे हे कायद्या प्रमाणे करपाक गेलो जाल्यार लिगली करपाक, घरां बांदपाक जायना. त्यामुळे ते थोडे सिंप्लिफाय जावंक जाय वगैरे ह्यो ज्यो समस्या आसात ह्यो म्हज्या तकलेन आसल्यो. आनी ह्या सगळ्या गोश्टींक हांवें न्याय दिवपाचो सातत्यान प्रयत्न केलो.
तातूंत म्हजें एक इंटेंशन हें आसा, हें जेन्ना IAS ऑफिसराक बसोवन किंवा ऑफिसराक बसोवन सांगता तेन्ना तो ताका मार्ग दिता. म्हजें इंटेंशन हें माल इंटेंशन आसूंक जायना इतलेंच. त्यामुळे जनतेच्या हिता खातीर ज्यो ज्यो गजाली करणे शक्य आसा त्यो हांव टॅकल करता, मार्गाक लायता, फुडें व्हरता. तातूंतसून कदाचित जनतेक हो सिन्सियर आसा, तो प्रामाणीक आसा. तुम्ही चार्ज घेतिल्लो तेन्ना म्हाका याद जाता, तुम्ही इंटरव्यूआ भितर सांगिल्लें की आपल्याक पयली 3 म्हयने इवन मनोहर बाबाची मदत लागतली, पण ताजे उपरांत आपल्याक कंप्लिटली स्वतंत्रपणान काम करपाक आवडटलें म्हणून. ही गजाल जाली? हय, निश्चित. म्हणजे म्हाका दिसता सुरवातीच्या काळान तो आयलो की किमान 1-2 मॅटरां तरी हांव ताजे कडेन डिस्कस करतालो. पयल्या 1-2-3 म्हयन्यांत तरी जी ताणें हँडल केल्ली वगैरे अशी. आनी ओवर अ पिरियड ऑफ टायम तीच फायल म्हजे कडेन परत परत येता. म्हणजे हांवें इवन म्हज्या मंत्र्यांक ज्यो सुचोवण्यो केल्ल्यो की हांव तुमचें पळोवचो ना, तुमी तुमचे डिपार्टमेंटात शिकूंक जाय म्हणून, त्यो सुद्दां गजाली त्यो फायली फायनान्साक लागून म्हजे कडेन येयत रावल्यो. हांव तशी डोळे झाकून सायन सहसा मारना, पूण ते वाचल्यामुळे तांचे डिपार्टमेंटान कळत नकळत म्हाका समजूंक लागली. आनी खंयचोच विशय समजूंक लागलो की मागीर मागीर व्हडले कांय प्रश्न येना. मोरेवर म्हज्या लक्षांत आयलें की देर आर गूड ऑफिसर्स इन द एडमिनिस्ट्रेशन, बोथ लोकल ऑफिसर्स आनी IAS ऑफिसर्स, जांकां जर एखादो टास्क दिलो आनी हें म्हाका ह्या दिशेन व्हरपाची इच्छा आसा, हातूंत लोकांचें अशें हित आसा, जाल्यार म्हाका तूं कायद्यान बसोवन दी, जाल्यार ते बऱ्या पद्दतीन बसोवन दितात. एक जो आरोप करतात ना, इवन विरोधक फुडें आरोप करतात की मनोहर पर्रीकर इज स्टील रनिंग गोवा गव्हर्नमेंट. ह्या आरोपाक तुम्ही जाप कशी दिता? म्हाका अशें कोणें म्हटलें जाल्यार म्हाका हें जायना, दुखाना. मनोहर हॅज बीन माय लिडर, ही वॉज माय एडवायझर ऑल्सो. ताणें म्हाका म्हणजे हांव पयले फावटी इलेक्शन कॉन्टेस्ट केला आनी जेन्ना डिपॉझीट म्हजें जप्त जाल्लें मांद्रे, त्या वेळार म्हज्या बरोबर ठामपणे एक 20-22 दीस मांद्रे तोच आसलो. त्यामुळे आजूय आतां तो खूब बिजी आसता, तो दिल्लीक आसा, पूण म्हाका खंयचीच गजाल ताचे कडेन शेअर करपाक किंवा ताका विचारपाकूय म्हाका कांय खंय कमीपण दिसपाचो प्रश्न येना. प्रश्न तुम्ही विचारपाचो आसना, प्रश्न आसता तो इंटरफियरन्साचो, जंय घडये तुमची एक लायन ऑफ थिंकिंग आसा आनी तांची एक लायन ऑफ थिंकिंग. प्रत्येक व्यक्तीची स्वताची एक काम करपाची पद्दत आसता, विचार करपाची पद्दत आसता आनी एक खंयचे तरी दिशेन व्हरपाचें मनाक आसता. जेन्ना हो क्लॅश जाता, आय एम व्हेरी फ्रँकली आस्किंग दीस, तुमकां एका दिशेन व्हरपाचें आसा आनी मनोहर बाबाक एक दिशेन व्हरपाचें आसा, हू प्रिवेल्स? न्ही, असो इन्सिडंट केन्नाच जालो ना, असो जालो ना. अशें चित्र केलें वता मिडियांतसून बीन, हें म्हज्या लक्षांत येता, पूण अशें केन्ना घडलें ना, केन्नाच घडूं ना. तुम्ही दोगी जाण दोन वेगळे दिशेन केन्नाच वचनाशिल्ले खंयच्याच विशयाचेर. ताणें केन्नाच म्हजेर ही एक गोश्ट अशी वचूंकूच जाय म्हणून लादली केन्नाच ना. एक म्हणजे अलीकडच्या काळांत तो बाबडो मेळयना, तो आपल्या कामांत खूब व्यापान गेल्लो आसा आनी तो इतलो व्यस्त जाला की ताका राज्या बद्दल ताचे सुद्दां खंयचे तकलेन जर कितें गोश्टी आसल्यो आसत जाल्यार सुद्दां ताका म्हाका विचारपाक, म्हणजे पयर तर संघटनेच्यो काही कामां आनी फुडल्या वर्साची आंखणी करपा खातीर आमीच दोग-चोग जाण उठून हाची नगरपालिकाचे निकाल जातकीर एक थोडें विश्लेशण करपाक आमी थंय गेले. तो उपलब्ध नासता म्हणून. जो अनुभवी मनीस आसा, जो आपल्या टिमींतलो आसा, आमी एकामेकाचे पल्स जाणान, अशा मनशाचो अनुभवाचो उपयोग आमी घेवंकूच जाय न्ही. म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाच्या उपरांत तुमकां काय गजालीचो अंदाज आयलो? कोण स्ट्रॉंग आसा, कोण आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर वीक आसा, आनी आतां इतली म्हयने कॅबिनेट तुमी चलयतात, सो तुमकां खंयचो मंत्री बरो काम करता आनी खंयचो मंत्री बरो काम करना हेंय तुमचें लक्षांत आयलां. ह्या परिस्थिती भितर फुडली विधानसभा वेंचणुकेचें जेन्ना टिकीट डिस्ट्रिब्युशन जातलें, यू वील प्ले अ व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. हाजो तुमी हे गजाली मती घेवन तुमी टिकीट डिस्ट्रिब्युशन करतले काय तो आयला निवडून देर इज अ सिटींग MLA और सिटींग मिनिस्टर सो ताका टिकीट दिवंकूच जाय हें धोरण आसतलें? परफॉर्मन्स वील प्ले अ मेजर रोल, दॅट इज देर निश्चित. आनी त्यामुळे एक बरें कशें आसा, हांव संघटनेचो आयिल्लो मनीस, हांवें 2 टर्म अध्यक्षपद सांबाळ्ळां. बरोबर.
आयचो अध्यक्ष आसात किंवा ऑफिस बेरर्स आसात, तुम्ही अध्यक्ष असता तेन्ना पक्ष सत्तेर येता. त्यामुळे सगळ्यांची आमची एकामेका कडेन समजूतदारपणां आसात. अशी टीम आसप, एकामेकाचेर पूर्ण विश्वास आसलेले अशें खूब दुर्मीळ आसता. आनी पर्टिक्युलरली जेन्ना पक्ष ल्हान आसता, पक्षा कडेन कोण आपलेपणांत दाखयनात, कमी लोकांचो पक्ष आसता, तेन्ना इसली टीम होमोजिनियस आसूं शकता. पूण ज्या पक्षाची राज्यांत 4.25 लाख मेंबरशीप जाल्या, त्या वेळार सुद्दां जर टीम एकामेकाचेर विश्वास दवरणारी आसत जाल्यार ह्या गजालीचेर निर्णय हांवें एकट्यान घेवंक जाय असो ना, आमी बसून कलेक्टिवली घेतले. पण तुमचो प्रिफरन्स कितें आसतलो? परफॉर्मन्साक आसतलो काय तो आसा तो थंय वचून फाटली 2 टर्म निवडून आयला सो ताका तिसऱ्याय फावट तिकीट मेळपाचो हाजेर आसतलो? सादारणपणे एकदां निवडून आयलो, 2दा निवडून आयलो, 3दा निवडून आयलो की मागीर मनशाकूय दिसता आपूण घट जालो म्हणून. पूण तेच्याय पेक्षा दुसरे फावटी निवडून येवप सोंपें आसता. तिसरे फावटी वता आसतना एंटी इनकमन्सी सुरू जाता. फुडें जशें जशें तुज्यो फावटी वतात, फावटी इलेक्शनां वतात, टर्म वाडटात, तशें तुका 4 गजाली करपाक मेळटा ही गजाल खरी आसा. पूण एंटी इनकमन्सी वाडटा ही गजाल खरी आसा. ती ताका हांव दुसऱ्याचेरूच कित्याक हांवूय ताका अपवाद आसूं शकना. पूण ओवर अ पिरियड ऑफ टायम हांवें म्हज्या बाबतींत जाल्यार म्हज्या पयल्या इलेक्शनाक डिपॉझीट गेले, दुसऱ्या इलेक्शनाक डिपॉझीट साल्वार गेले, तिसऱ्या इलेक्शनाक हांव निवडलो विथ अ मार्जीन ऑफ 750 वोट्स, चौथ्या इलेक्शनाक परत निवडलो, डबल द मार्जीन 1650 मार्जीन जाली, 5व्या इलेक्शनाक परत जिखलो हांव 3450 मार्जीन जाली. म्हणजे म्हजो ग्रॅज्युअल ग्राफ वाडटा असो प्रत्येकाचोच वाडटा असोय ना. आनी आतां पर्यंत वाडलो म्हणून फुडले फावटी वाडटलो ही हांव. सो बेजीक गजाल तुम्ही म्हणटात की सगळ्यांनी आपल्याक तिकीट मेळटलीच हाजी शाश्वती धरची न्ही. दे नीड टू पुल अप देअर सॉक्स. एक्झॅक्टली. ल्हान मतदारसंघ आनी त्यामुळे जनतेचो आणि मतदारांचो पल्स हो मनशाक कळूंक जाय आनी ती ताची काळजी घेवंक जाय. एक गजाल सो जाणवता की व्हेरी हायपोथेटिकल क्वेश्चन, बट पयली दिसा सावन जर तुम्ही मुख्यमंत्री आशिल्ले जाल्यार यू वूड हॅव डन मेनी थिंग्स डिफरंटली टुडे. आज इलेक्शनाचोय प्रेशर आसा, इलेक्शनाची वर्स सुरू जाता, सो खंय तरी सगळ्यो गजाली ते बॅलन्सिंग एक्ट सुरू जातात. टर्मांतलो पयलो हाफ हय हो खूब सोयीचो आसता. तुका विरोध तयार जायना, कारण तुजे खातीर 5 वर्सां आसतात. यू कॅन प्लॅन, बऱ्या पद्दतीन प्लॅन करता तूं आनी एक्झिक्युशन सुरू करूंक शकता. दुसरो हाफ म्हाका मेळ्ळो, त्यामुळे एक म्हणजे हांव म्हज्यो योजना पूर्णपणे प्लॅन करूं शकलो ना. जे मनोहर बाबांचे तकलेन आसले आनी जे ताणें सुरू केल्ले, आय हॅड टू प्रोसीड वीथ द सेम थिंग. इवन डेव्हलपमेंटल कामां सुद्दां, लेट मी बी फ्रँक, हांवें म्हज्या काळांत एकूय हार्डली काही नवीन कामां घेतलीं आसात. नाजाल्यार सगळीं ताणें घेतलींच कामां म्हाका ती पूर्णता करूंक जाय, म्हाका अर्द्यार दवरणे शक्य ना. बरोबर. त्यामुळे खंयचेच विशय, खंयचोच दृश्टिकोण खंयच्याच विशया संदर्भांतलो हो सादारणपणे 5 वर्साचो टर्म जर तुका आसत जाल्यार सुरवाती पासून तो हो करूं शकता. एक गजाल म्हाका खरें हांगा म्हाका एक तुमची सामकी खडेगाठ विरोधकान म्हणिल्ली गजाली, आनी तेन्ना सदांच मनोहर बाबाचेर बी यू टर्न म्हूण आरोप जातालो. तेन्ना तुमची जेन्ना कारकीर्द जाली आनी एक 6 म्हयने जाले तेन्ना तुमचे सामको हार्श विरोधक सारको एक गजाल सांगली, नाव आय विल नेवर से दीस पब्लिकली, बट लक्ष्मीकांत पार्सेकार बाबान यू टर्नाक एक मातसो पॉझिटिव्ह मिनींग हाडपाक सुरवात केला. तो ज्यो गजालींचे यू टर्न घेता दे आर व्हेरी सेन्सिबल यू टर्न. फॉर एक्झाम्पल ऑन इकॉनॉमिक पॉलिसीज तुम्ही काय गजाली बदलल्यो, काय गजाली तुम्ही सांगले की ना हें परवडना, इवन इफ इट इज कोणाक 4 जाणां आवड जरी नासलें तरी आय एम नॉट गोइंग टू स्टिक टू इट, आय एम गोइंग टू रिवर्स दोज थिंग्स, अँड युअर ओपोनंट्स सपोर्टेड इट. हाऊ डिड दॅट हॅपन?